Babace, Bapace, putace, ani povit ratmece navi, amen. Mogacha boini babano. Aicea disa altara cer povit soskaran. Unerupan raola lea jezuc. Bozuc, tumka mai mogatso Eucar. Aici o vișoi, hau tu ca sorghicea rajacio savio ditolo. Pritivont boini bavano. Aiz ami ya dev mandirant ektay zalyau. Oshubh vel jezu borobor magnen saruk. Todegodiyo amche kaliz mon shant dovrun toyar zauya. Evelar, altara cer povis soskaran, unia rupan, jezu amce mode ajirasa. Kaltikain ami sogli, amci man bagon, tes jivya devak, namaskar koruya. Mogal bapa, ami tuka din vastau, ea aicea disa katir. Tuve amka sabar deneni, ani ashirvadan bolnyat. Tuja upkar amchan, kedis farik koruk nezo. Tuja mog amche tai, mit mer naslolo. He tuve amka tuja malgodea puta vorvi tave kelai. Evelar ami deva bapak arga diuya. Git geuya ifo Devak arga diuya. Deva karga diuya, Deva din vasuya, Deva karga diuya, Deva din vasuya. Gloria Deva
या वेळार आमचे काळीज मन नितळ करुया आणि देवाचे उतर कान देऊन ऐकूया. मातेवाचे शिव वर्तमान आवेसोर 16 वळी 13-19. फिलिपाच्या शेजारच्या प्रांणान पावतूस जिजू आपल्या शिसा कडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण दोत्ता? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाण जुवांव बाबतीस, कोण कोण एलिजा, दुसरी कोण कोण चरमयस व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटा. ताणें विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमाव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जबाब दिवन चिजून ताका म्हणले, सिमाव जोनासाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक
रोकता मासा नुई पूण सोर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हूण गे कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी तिचेर जोयत व्हरूंक एमकोणांत लेगून पदवी आसची ना. हांव तुका सुर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलो. जे कित्याक संवसारांत तूं ना म्हणशी ताका सोर्गार देव ना म्हणटलो. आनी जें कितें संवसारांत तूं होय म्हणशी ताका सोर्गार देव होय म्हणटलो. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. हांव तुका सोर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलो. ह्या विशयाचेर थोडी समजणी आमी घेवया. पेद्रून आपल्या जिवितांत केन्नाच व्हडलेशें काम करूंक ना म्हूण ताणें जेजूच्या उतराचेर पुस्तकां बरोवंक ना. होच तो नेणार आनी ओस्कोत मनीस. जेजून आपलो शीस म्हूण वेचून काडलोलो. जेजूक ताणें तीन पावटी नाकारलोलो. इतले सगले जेजूचेर वायट करून आनी आड वचूनय जेजून पेद्रूक सोर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दिल्यो. कित्याक गाय बाराशिसांक जेजून प्रश्न केल्लो, तुमी म्हाका कोणसो धरतात. बाराशिसा मदल्या एकट्यानूच पेद्रून जेजूक जबाब दिलो. पेद्रू पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून पवित्र आत्म्यान ताका शिडकायलो असो ताणें जेजूक जबाब दिलो, तूं जावन आसाय क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. सोर्गीच्या जिविताचो उणो हाकाच लागून जेजून पेद्रूक विचून काडलो. कित्याक पेद्रू जेजू कोण तो जाणा आसलो. ताका जेजूच्या कोण्याचेर आनी उतराचेर खोल भावार्थ जाणवाय आनी समजणी आसली. जेन्ना पेद्रू जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची परगटणी करतना
खूब त्याग कष्ट ओडसण्यो आनी नाका जाल्ली भोगलाटां ताका सोंसचें पडलें. तरय पूण पेद्रो केन्नाच जेजूक पयस वचूंक ना. ना म्हूण जेजूची बरी खबर नाकारूंक ना. हाकाच लागून जेजून पेद्रूक विचून काडून स्वर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दिल्यो. आयज आमी आमकांच विचार करुया, आमकां कितली जेजूची ओळख आनी जाणवाय आसा काय? आमकां जेजूचेर बावार्थ आसा काय? आमी तयार आसात काय? कश्ट, त्याग, अडचण्यो जेजूपाचो ससूक, जेजूची बरी खबर परगटूंक. आमचो जबाब जेजूक दिवया. आमी कुडी वतम्यान वसकोत आसुनूय पर्यान देव आमचो खूब मोग कोत्ता. हे आमकां जेजू वरवीं कळीत केलां. आमी जेजूक जाय ताचें कार्य पूर्ण केल्लें आनी परतून ताच्या गोपांत आयलोलीं. हे वेळार आमचे दोळे जेजूचेर लावून ताचे तांय बोगसणें मागुया. आनी निश्चय करुया की आमी सदांच जेजूक चिकटून रावूंक आनी ताचे खरे साक्षीदार जावूंक मागुया. गीत घेवया R39 तुज्या हातांत म्हजो हात. तुज्या हातान म्हजो हात, जेजू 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 गाता. तुका तेकून विश्वासान जेजू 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 दोरता वाट. तुजे गोठाय माकारी दुस्मान मोशे बिराग माका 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 बिरादना. तुझे बोरी उस दोगो काडून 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 चोटा. तुझा उतराक दोर्या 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 चलता. तुझो कुरी सुबारून जेजू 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 येता.
तू सो आत्मो माकारी तू सो गोवाया तू शामो गर्भपाशी जेसु माकाबो चीजू म्हणटा मागात आनी तुमकां मेळटले. ह्या वेळार आमची थोडीशी मागणी देवा बापाक उबारुया. दूर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दोयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमच्या पोवी सोबेच्या फुडाऱ्यांनी सगले क्रिस्ती पोर्चीक चिजूतायन कोरे बावटाची वाट आनी उजवाड दाखयताना तांकां पवित्रात्म्याची जाणवाय बापा लागीं मागुया. सबब दयाल बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमच्या राजकारबाऱ्यांनी धर्मवाद तशेंच जातकात पळयनासतना पोरचेची ल्हान व्हडांची सेवा चाकरी करूंक तांकां सेवेचें मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सबब दयाल बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकलूट कर. आमच्या गांवच्या फूट पडलोल्या गोराब्यांनी कालसांतावन एका एका तान मोग काकलूट आनी बोक्सोणे दिवंक आनी नव्यान एकचार घडून येवंक आमकां जोण एकल्याक आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सबब दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकलूट कर.
Evelar, Sogli Amchi Magani, Ani Aiso Vishai, Hav Tuka Sorgicha Rajacho Savyo Ditolo, Mona Andavrun, Jedunus Chikoilale Magane, Amcha Bapa Monuya. Amcha Bapa Sorgicha, Tujhe Naam Povitra, Tujhe Raaj Amkayo, Tujhi Khushi Sargaar Data, Tujhi Sausaraar Data. Amcha Dispoto Igraaj Aiz Amkani, Ani Ami Amche Chukloya Bokshita, Tujhi Amchi Patka Bogus, Ani Amka Tarle Porotu Naka, Punvaitatli Amka Nivar Amen. आशीर्वाद घेऊक आम्ही सगळे देमी घालूया.